युनायटेड ट्रायबल असोसिएशन अलायन्सान गोंयांत अनुसूचित जमातीं खातीर राजकीय आरक्षण बेगोबेग चालीक लावचे हे मागणे खातीर राज्यव्यापी निशेध करपाचो उलो मारला। एसटी राजकीय आरक्षण कायदो जाहीर जावन 1 वर्स पुराय जाल्ल्यान 13 ऑगस्टाक ते चलो पणजी रॅली काडटले। गोंय राज्य कायदो 2025 भारतीय राजपत्रांत उजवाडाक आयिल्ल्या विधानसभा मतदारसंघात अनुसूचित जमातींच्या प्रतिनिधित्वाचे पुनर्समायोजन 1 वर्स पुराय जावन 13 ऑगस्ट 2026 चलो पणजी रॅली काडपाची येवजण युतीन आंखल्या। हो कायदो संमत जावन उजवाडाक आयिल्लो आसलो तरी केंद्र सरकारान कायद्या खाला ताची अधिकृतपणान अधिसुचोवणी दिवंक नाशिल्ल्यान तो आजून लागू जावंक ना अशें उटान एका प्रसिद्धी पत्रकांत म्हटले। गोंय विधानसभेत अनुसूचित जमातीं खातीर राजकीय आरक्षण लागू करपाक आडखळ आयल्या अशें युतीचें म्हणणें आसा। बिल पास जावन 1 वर्स जालें आनी हेजें सरकार जें आसा प्रत्येक वेळा म्हणजे आमचे माननीय मुख्यमंत्री जे आसात आमी 2027 तुमकां रिजर्वेशन दितले म्हणजे दितले हे प्रत्येक कडेन ते घोशणा करीत आसात। परंतु आतांची त्यांची जर बॉडी लँग्वेज जर पळयली जर जायत आनी जे कितें घडामोडी ज्यो कितें मुद्दम घडयल्यो वता आनी घडटा त्या हितून ते प्रेशरान आयला काय कितें असो आमकां दुबाव येता आनी तेका लागून आमी खूब साशंक जाल्ले आसा। इतक्यान सांगूंक सोदता आमच्या एसटी बांधवांक सुद्दां की हें जें रिजर्वेशन जें आसा हें आमचे हक्काचें आसा, हो आमचो कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा आनी तेका लागून जर तर हें रिजर्वेशन जर मेळ्ळें जर जायत एक राजकारणान आमची एक वेगळी वळख निर्माण जातली। इतकेंच सरकाराक सांगूंक सोदता आमी तुमी आयज पर्यंत गेली 23 वर्सां जालीं आमकां ग्रहीत धरता, ग्रांटेड धरता, आमकां ग्रांटेड धरूं नाका। एसटी समाज एकदां उठलो जाल्यार तेचे सरकाराक कितें परिणाम भोगचे पडटा हे तुमी पळयल्लें आसा। आमी गांवान गांव जे आसा आमचे पिंजून काडटले आनी हेज्यान पयलीं अशें ह्या सरकारान केन्ना आंदोलन पळोवंक नासतलें आनी जर तर तुमी अशेंच जर आमकां गृहीत जर धरता आसत त्याचे परिणामूय तुमकां भोगचे पडटले। म्हणून म्हाजें ह्या सरकाराक एक सांगणें आसा, परतून आमी सगळो जो तुमी जे आमकां हें केल्लें फ्रॅक्चर्ड केल्लें आमच्या समाजाक ते आतां सगळे जुळेले आसा। जर तर तुमी आमच्या मध्ये नॉन युनिटीचे जर व्यंग्य पळयताले आसले जाल्यार ना, हो एसटी समाज कांय हितून जर हे जाल्लो आसा पूण आमी केन्नाय मुंग्या सारके आमी परतून कितें आसा मुंगे वाट चुकता एक एकदां पण मुंग्याची एक संस्कृती आसा कळ्ळें न्ही। खंयसोय जर हे आसा बारीकसो जर कण जर उचलतलो जर जाय ताका फाटसून जे मुंगे आसा ते आपले प्रत्येक जाण आपलो पूश लायता। तसो हे जे सगळे हांगासर आमचो समाज जो हे आसा आयज आमी युनायट जाल्ले आसा। हांव आमचे जे एसटी बांधव आसात तांचे कडेन मागता ताणें सगळ्यांनी आमकां सहकार करचो आनी कोणेय जो मुवमेंट आमी आज तयार केला त्या मुवमेंटाचेर अगेन्स्ट कोणेय समज तेमकां पिन मारली जाल्यार ताणें बळी पडची न्ही अशी म्हजे आमचे झडपी आसतले, आमचे खंय आमदार आसतले, आमचे कोण आनी सोशल एक्टिविटी आसतले तांचे कडेन विनंती आसा तांकां समज हेल्प करपा नाका करनाकात पूण आमचेर अगेन्स्ट काम करची न्ही अशी आमचे जे बांधव आसात तांचे लागीं ह्या प्रेस माध्यमांतल्यान हांव खालती विनंती मागता आनी ताणें आमचे अगेन्स्ट काम करची न्ही अशें तांचे लागीं मागता। आसा गोंयांत तांकां आमी आव्हान करता तुमी आमकां सपोर्ट करात। त्याच बरोबर आमचे भितर सुद्दां एसटीचे आमचे लिडर आसतले, एसटीचे आमचे भाव आसतले, एसटीचे आमचे यूथ आसतले, तुमी सुद्दां आमच्या ह्या फुडें व्हरपा खातीर ही रास्त मागणी आसा फुडें व्हरपा खातीर तुमी आमकां सहकार्य करें। हो विचार केवळ आतांचो पूण केन्ना नेक्स्ट जनरेशनाक सुद्दां सगळ्या समाजाचें कल्याण जावचें हेजे खातीर हे आमी अहोरात्र आमी खटपट करतात। हो जो मेळोवपा खातीर आमचे सगळ्यांचे जे हांगा लिडर बसलात थोडे अजुनूय लिडर आसात
ते सगळ्यांनी एक निर्धार केल्लो आसा. हो निर्धार असो आसा की ह्या फावटी 2027 हे आमकां रिजर्वेशन जाय म्हणल्यार जाय, आनी हेजे खातीर आमचो अहोरात्र डे नायट म्हणटा तसो आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी म्हाका खात्री आसा ह्या आमच्या युनिटीन आमी युनिटीन हेजो नक्कीच हेजी विक्ट्री आमकां ही मेळटली. आनी 2027 पयलीं हे रिजर्वेशन गोंयचे गोंयांक लागू जातले. आनी जो केवळ हे आतां उठाव केले न्ही तेजे पयलीं साकून अनेक आमचे भाव हेजे खातीर फॉलो करताले ती रास्त मागणी. कांय जाण आतां आमचे मदीं नात, तेंचे सुद्दां हे कांय जाण कोर्टान गेल्ले, अहोरात खटपट केल्ले, खूब जाणांनी खूब अशे तरेन प्रयत्न केल्ले आसा. त्या प्रयत्नाक बळी गेल्ले आसा, जेल गेल्लो आसा, सगळ्यांची मार खाल्ले आसा. म्हणून 2027 पर्यंत हे आमचे म्हाका खात्री आसा आनी ह्या सगळ्या लिडरांच्या प्रयत्नांतल्यान हे जातलो हो एक विश्वास आसा. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू.